We feel sorry for voters who have trusted RG. We are given our resignation and we don't feel like leaving the party because we have treated this party as our mother. Maim RG Karyakarta. RG is a member of Sri Krishna Parab. They come, CEC member and decision given after series of meeting. दोन मिटिंगे ते टीमी वांगडा झाल्या उपरांत सीईसीचे दोन मिटिंगे झाल्या उपरांत साउथ गोवा नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट कमिटीचे मिटींग झाल्या उपरांत तेका टर्मिनेट केल्लो सो थोडे भुरगे आसा ते इमोशनली कनेक्ट आसतात जशे तुमी जाणा रेवोल्युशनरी गोवन्स इज ऑल अबाउट इमोशन सो हांगा ते भुरगे तेज्या वांगडा इमोशनली थोडे कनेक्ट आसा सो तेंकां दिसता की तेजे जे टर्मिनेशन आसा ते रॉंग आसा म्हणून आनी तेंच्यांनी आतां आमकां 15 दिसांचो टायम मागला मेळपाक तेंकां आनी डिस्कस करपाक हें सांगपाक सोदता ऑलरेडी आमी डिस्कस केल्लें आसा पूण आमी हेंय सांगता की हे जे भुरगे आसा आमचे रेवोल्युशनरी जेंच्यांनी आयज आरजीक लागून नाल्या गोंयाक लागून जो सॅक्रिफायस केल्लो आसा तो सगळो सॅक्रिफायस आमकां खबर आसा कितलो केला कितें केला सो सगळ्या भुरग्यांक आमी ते रिस्पेक्ट करता आनी तेंकां शुअर आमच्या सायडीनच्यान जे मेळपाक जाय ना डिस्कशन करपाक जाय आमची आतां सीईसी मिटींग जातली सीईसी मिटींगेक डिस्कस करून फुडलो कितें स्टेप आहा पळय तो आमी घेतले तर आतां तुमी स्टोरी आयकल्या ती कितें जाल्ली श्रीकृष्णा परबाक मनोज परबान टर्मिनेट केलो हेजे रिझन तो इतलेंच म्हणटा की श्रीकृष्णा परब एंटी बीजेपी तो बीजेपीचो साथ दिता हांव मनोज परबाक इतलेंच सांगपाक सोदता हांव तेका ओपनली चॅलेंज दिता की मनोज परब जरी तर श्रीकृष्णा परब बीजेपीचो मेंबर आनी तेणी एक सुद्दां अशी एक्टिविटी केल्या जी आरजी अगेन्स्ट जाल्यार तूं आमकां सांग प्रूफ कर हांव श्रीकृष्णा परबाचो साथ सोडटा आनी आसा तो परत तुज्या वांगडा वयता अजून आमी रेवोल्युशनरी गोवन्साचे मेंबर आसा कारण तूं त्या दिसा मिटींगेक म्हटलेले की रेवोल्युशनरी गोवन्स आरजी आपूण धाकट्या भुरग्या प्रमाणे वाडयली तू म्हणटा तू भुरग्या प्रमाणे वाडयले आमी सांगता आरजीचो आमी आमची आवय प्रमाणे मोग केलो पूण तुका ते दिसले ना तू ते दिसा आमकां इतलो इमोशनल केलो तुमी लक्षात नाका जाल्ली उतरां दिवन आमकां भायर सरल्यात ते दिसा सगळो मॅटर क्लियर जातालो विरेश बोरकारान आमच्या खरेंच बरो आमकां कॉपरेट केल्लो कॉर्डिनेट केल्लो तेणें आमच्या वांगडा आनी ती सगळी मिटींग ती जी केसांवां आनी झगडी जाल्लेली पळय ती क्लियर थंयसर काबार जावपाक पावलेली पूण थंयसर विश्वेशान परत पाड घातली हांव नांव घेवन सांगता ओपनली नांव घेता विश्वेशान परत पाड घातली थंयसर तेणी थंयसर टेबलां पडयली तेणी वयताना आमकां चॅलेंज दिले की आमी रिस्टार्ट करता म्हयन्यान आमी टीम बिल्ड करता तोंडान उडोवपाची गजाल येतली हांव सांगता कापस जाता जाल्यार एकूच आमच्या म्हयन्यान एक कितें फंक्शन आसता कितें मिटींग आसता एक बॅनर मारपाक येयात तुमी थंयसर तुमी बसता तुमी व्हडले व्हडले उलयतात हे सारकें न्हू हांव तुमकां सांगता परत सांगता एकदां चॅलेंज करता की तुमकां दिसता श्रीकृष्णान एक सुद्दां अशी एक्टिविटी केल्या जाल्यार आमच्या मुखार हाडा इंटरनल करून लोकांक पिशे करूं नाका आमी बाबडे पयलीं पासून कितले वावुरले आनी ते आमचे जितले वोटर्स आहा जितले आमकां वोटींग पडल्या ऑलमोस्ट 4,000 त्या वोटर्सां कडेन हांव सॉरी मागूंक सोदता कारण तुमी खरेंच आमचेर इतलो विश्वास दवरलो तुमकां पयल्यान पयली देव बरें करूं आमचेर इतलो विश्वास दवरून तुमी आमकां इतली मतां दिल्यात आनी तुमकां सॉरी म्हणटा कारण आमी आमकां जरी तर आतां हे टर्मिनेट करतले न्हू आमी अजून मेरेन तरी हे दिल्लेले ना रेजिग्नेशन दिलेले ना सो एक पार्टीन आमी इतले वावुरले आमकां कशेंच मन जायना आमकां हांगल्यान रिझाईन करपाचे तर प्लीज हांव सांगता तुमकां नाका तुमी आमकां बिंदास टर्मिनेट करा आमी रावता 15 दीस ही म्हाजी ओपनली चॅलेंज आहा तुमकां सांगचे जाल्यार हांव सगळे आमचे क्रांतिकारी भाव आसा तेंकां एक रिक्वेस्ट करता आनी तुमकां एक सांगूंक सोदता की आमी रेवोल्युशनरी गोवन्साच्या अगेन्स्ट ना परत एकदां सांगता क्लियरली आमी रेवोल्युशनरी गोवन्साच्या अगेन्स्ट ना कारण रेवोल्युशनरी गोवन्स ही अशी एक आरजी पार्टी आमची गोंयची जेंचे खरेंच इतले बरे आयडियोलॉजी आहा म्हाका दिसता आमी हांव केन्ना पॉलिटिक्सान नासलोच केन्ना ह्या पयली फर्स्ट टायम खंयच्या तरी पार्टीन भितर पडलो आनी ते सुद्दां मनोजाची भाशणां आयकून मनोज बरें काम करता हें पळोवन आयक भितून सरलो कारण गोंयकारांक गोंयकारांचे हक्क दितलो ह्यो गजाली तो करतालो म्हणून आमी भितून सरले परत सांगता आमी रेवोल्युशनरी गोवन्साच्या अगेन्स्ट ना आतां मनोज म्हणटा की म्हाजी ही गजाल उरलेली म्हणून हांवें परत म्हजे रिस्टार्ट केला मनोज म्हणटा की श्रीकृष्णा परब बीजेपीचो वांगडी बी टीम वॉट एवर कितें म्हणटा पळय तें हांव तशें जालें म्हणटा की तूं आतां मनोज इतली वर्सां तूं म्हणटालो हे घाटी हे भायले हे आमकां नाका तूंच वयता शिंदेक मेळटा तूंच वयता राज ठाकरेक मेळटा तूंच वयता तो तेलंगणाचो कोण सीएम आहा तेका वयता तूंच वयता तुज्या तोंडान सांगलेले आसा तूंच वयता आम आदमी पार्टीच्या केजरीवालाक मेळटा हे तुवें तोंडान सांगलेले आसा आनी बाकीचे म्हणून फोटो आमी पळयल्यात सो तूं आनी कोणा कोणाक मेळ्ळो हेची आमकां आयडियाय ना आनी हेच्या फाटल्यान तुजो हेतू कितें आसा तेंय खबर ना तूं बाकीच्या पार्टी वांगडा तूं आपूण टेक ओवर करूंक सोदता जाल्यार हेवूय आमकां खबर ना सो म्हाज्या क्रांतिकारी भावांक सगळ्यांक सांगता आयज आमी बळी पडल्या तशें प्लीज फाल्यां सकाळीं तुमी बळी पडो नाका तुका हात जोडून विनंती करता हांव तुमी खरेंच बळी पडो नाका कितें भितूंतले आसा ते सारके पयली सजमोवन घेयात आपूण कितें करता आनी फाल्यां सकाळीं अशें जावं नाका आतां मायकलान सांगलें आमकां हाडले आनी आमकां सारके मदीं दवरले आमी कितें आमचे कडेन व्हडेंय ना आमकां पेवपाकूय पळोवना कितें करपाचें आयज लोक हांसता आमकां
लोक आसा तुम्ही मरे नाचताले म्हणता आरजी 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 किरें जाले असं काढले मरे तुमका भायर हे आमकां लोक क्वेश्चन करता. सो आपूण जरी तर दुदान नाल्लेलो आसा जाल्यार दुसऱ्याचेर एलिगेशन्स करू शकता. तूच जरी तर सारको ना जाल्यार तूं दुसऱ्यांचेर एलिगेशन्स घालूं नाका. आतां तूं म्हणटलो तूं अशेंय म्हणटालो खंय फाटल्या दिसान अशें आयकलां उठ्ठी उठ्ठी खबर हे ना अन्ना जाण फार्मालाय बीन जाल्यार खबर ना की तेजे फ्रेंड बीजेपी आसा. हांव सांगता म्हाजे कितलेशेच बरे फ्रेंड बीजेपी आहा. फ्रेंडशीप एका जाग्यार आपली पार्टी एका जाग्यार. आमी केन्नाच हांवें म्हज्या फ्रेंड्सा बराबर केन्नाच पार्टी आनी फ्रेंडशीप आमी मदीं हाडूंक ना. क्लियर कट सांगता केन्नाच आमी पार्टी आनी फ्रेंडशीप मदीं हाडूंक ना. तुजी पार्टी तुका आवडली म्हाजी पार्टी म्हाका आवडली कारण आमी डाय हार्ड मनीस. आमी इतले काम केले हे पार्टी खातीर कॅम्पेनिंग करताना स्वता भुरग्यांनी स्वता आमकां कोणी फंड दिवंक ना. कोणी मनोज परबान आमकां एक रुपया दिवंक ना. आमकां कोणी कोणी बारीक बारीक पैशे दिले ते हाडली एवढे तेवढे 20-25 हजार जातले. ते सुद्दां सांगचे म्हटल्यार आमचे ऑफिसाचे भाडे जाले 40 हजार. कॅम्पेनिंगाक भोंवताना भुरग्यांचो खर्च आसा. भुरग्यांक चाव दिवची पडटा. आमी भुरग्यांक कितें व्हडले की नासले आमी रोस दिताले आनी पाव दिताले नाशिल्ले कारण ते सुद्दां भुरग्यांनी सगळ्यांनी एकठांय करून कित्याक आमकां फायदो जातलो ना. आयज मायकला सारकिल्लो तेका तेजो बिजनसार तेका हे येयला प्रॉब्लेम येयला. हांव स्वतः मायकल लोगोच्या रेस्टॉरंटान सिंगींग करतालो. हांव करतालो सिंगींग. हांवें ते सुद्दां सोडलें कित्याक फाल्यां सकाळीं म्हाका कोणी म्हणूंक फावना की हो वावुरता मनोजा वांगडा आनी काम करता मायकल लोगोच्या हितून थंय म्हाजें पोट भरता थंय म्हाका 4 पैसे एक्स्ट्रा मेळटाले. ते सुद्दां सोडले कित्याक तुमी अशीं नांवां धरतले म्हणून. सो सांगता प्लीज अशें कोणाक बळी पडूं नाका. आनी जें तुवें डिसिजन घेतला पळय डायरेक्ट टर्मिनेट करपाचें आनी टर्मिनेट तुवें केला तो सोशल मिडियार तेका एज ऑफ नाव आजून मेरेन म्हाका दिसता तेका हे येवंक ना लेटर येवंक ना घरा मेरेन पावूंक तेणी फक्त सोशल मिडियाचेर टर्मिनेट केला. मिडियाच्या माध्यमांतल्यान हांव मनोजाक सांगूंक सोदता आनी कोणाक सांगूंक सोदता हे जे तुमी षडयंत्र रचयलां पळय हे कटकारस्थान केल्यान पळय हे ते बरें करूंक ना. आनी तुमकां अशें दिसत की बाबा आतां आमी येताले इजिली आनी मयान कंटेस्ट करतले जाल्यार इतले इजी ना ते कारण तुमकां आतां फक्त आमी हांगा 50 लोक दिसता आसतले कारण आमचे एक्टीव मेंबर्स आसा आनी आमची टीम कितली स्ट्रोंग आसा आनी सगळे भुरगे अजून पर्यंत श्रीकृष्णा वांगडा आसा. आनी ते तुमकां परत एकदां सांगता की आमी रिझाईन करचे ना कारण खरेंच मनाक काळजाक दूख लागता रेव्होल्युशनरी गोंसांतल्यान भायर सरपाक. मनोज परब तुका इतलो मानतालो हांव इतलो मानतालो. तूं सांगलेलें मरे एकदां की आपूण मनोहर पर्रीकर भाईचो फॅन म्हणून आपूण तेजो मोबायलार वॉलपेपर लायल्लो म्हणून. हांव सांगता तुका एक वर्स मेरेन तुजो वॉट्सएप डीपी म्हाजो तुजो फोटो आसलो इतलो तुका फॉलो करतालो. खरेंच तुजी आयडियोलॉजी बरी जाली पूण हेतू मदीं कसले गेमी करताय काय कोणा कडेन गेमी करता आमकां खरेंच सोजमना. आतां आमी खरें कन्फ्यूज जाल्यात हे बाबतींत कारण आमी आमी आमचे फॅमिली कडेन आमी कोत्रपाण घेतले कारण थोडे आमचे फॅमिली मेंबर्स आतां बीजेपी आसा. आमी आरजी आरजी म्हणून वावुरले आजून आमचे कडेन उलयना. आमचे फॅमिली मेंबर्स आमचे कडेन उलय आमी कोणाचे आतां कोणा कडेन पोवपाचे. म्हाका खरेंच प्लीज हेजो रिप्लाय जावो तुजे फुडल्यान आणि काय तुझ्याकडे.